बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4:7 ओळ आमकां सांगता, देवाक तुमी खालजया देवसराक आड रावा, तो तुमचें तोंड पळतलो. देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. सोम्या जेजूक लागीं सरूंक ताच्या भोव पवित्र सक्रामेंता समोर हो थोडो वेळ करसूंक आमी सांगाता जमल्या वाचता. सोम्या जेजूक आमचे मदें आमी मोगान स्वागत करया. गौन कन्नड गीत आराधना नमना आराधना नमना आराध्यके अभिजातके आराधना नमना. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K13 पानसंको 154 पेज 154 K13. आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना. करुणा सागर नीनागी है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है. करुणा सागर ನೀನಾಗಿ है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है. ओ देवा गुरुदेवा ओ देवा गुरुदेवा नमನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ. महिमा दीप्तियು ನೀನಾಗಿ है ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. महिमा दीप्तियು ನೀನಾಗಿ है ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ. Hallelujah, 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 hallelujah.
कीर्तन 30 आणि 6 या कीर्तनांत पंचवळीतावन कीर्तनकार म्हणटा तुजो मोग सर्वेस्परा मळब पर्यंत पावता तुजो मोग सर्वेस्परा मळब पर्यंत पावता आनी तुजे विश्वासीपण कुपा पर्यंत तुझे नितीवंतपण भोव उंच पर्वता सारखे तुझे न्याय निर्णय समुद्रा सारखे गोंड सोम्याचो तो वर्थो मोग सोम्याचे विश्वासपण नितीवंतपण ताचे ते न्याय निर्णय वळखून घेवन कीर्तनकार अशें सांगता ह्या सकाळच्या वेळार सोम्या समोर आमी आसा कितें वर्ती ताची दया आनी खाकूळट आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करून आसा आतां आमी गायलें करुणा सागरा नी नागी हे आ करुणया तोरलू नी बंदी हे खाकूळटीचो सागोर तूं जावन आसाय ती काकूल निरंतरी आमचे तूं दाखोवन आसाय म्हणून आमी सोम्याक सांगले आनी ह्या नव्या दिसा त्याच ताच्या मोगान काकुळतेन तो आमकां आरान धरून आसा कीर्तनकार आमकां सांगता सर्वेस्परा मनशांक तशेंच मनजातींक तूं सांबाळताय कितलो अमोलीक देवा तुजो मोग तुज्या फाकाट्याच्या सावळेंत आदावची भुरगीं आसरो घेतात तुज्या फाकाट्याच्या सावळेंत आदावची भुरगीं आसरो घेतात तुज्या घरांतले ग्रेस्तकायेक ती धादोशी जातात तुजे स्वादीक न्हंयतले तूं तांकां पियोंक दिताय कित्याक तुजे थंय आसा जिविताची झर आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड देखता तुजे थंय आसा जिविताची झर आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड देखता ह्या पपय सक्रामेंतांत हांव सोमी ताची काकुळटीची नदर आमचेर घालून आसा मात्र न्ही आमचे तसो दैवीक प्रकाश तो फुंकून आसा म्हजे सरशी कोण येता तो केदींच काळोखान सोलचो ना म्हूण सोम्यान सांगिल्लें जिविताचो उजवाड ताचे ते आसतलो तो सोम्याचो जिविताचो उजवाड सताचो मोगाचो कृपेचो बोगसाण्याचो समाधानाचो उजवाड ह्या सकाळच्या वेळार आमी स्वीकार करया सोम्याची देवती खाकूळट आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवया गावनी एक गीत वर्त्या तुज्या काकुळतेन बापा जीव तुवें म्हाका दिलोय वर्त्या तुज्या मोगान बापा सांबाळन तुवें म्हाका वेलोय आमच्या दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संको आई 20 आणि 9 पान संको 120 आणि 4 पेज 124 आई 29 वर्त्या तुझ्या काकुळतीन बापा जीव म्हाका दिलोय वर्त्या त्या तुझ्या मोगान बापा सांबाळ म्हाका वेलोय पातकातावन सुडका दिव मरणातावन जिवीत दिव मोगान म्हाका वेंगलोय अर्गान तुका होगळाप तुका
स्तुती तुका बापा अर्गां तुका होगळाक तुका स्तुती तुका बापा सोम्या जेजून आम्हा पातकां खातीर खुर्सार आपणाक भले पेटोवन केल्लो तो त्याग ह्या वेळार आमी नियाळ्या. ताणें वारिल्लें तें अमोलीक रगत, त्या रक्ता मुखान ताणें आमची हर एक पातकां धुवन काडल्यात आनी त्या मुखांतर सथान आनी कुरपेन ताच्या आराधनाक ताणें आमकां योग्य केल्यात. मात्र तसो आमचो सोमी ताचे मांस आनी रगत आमचे खान आनी पिवोन जावन आमकां दिता. निरंतरी तो आमकां नव्या जिवान ताच्या भरता. त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया, आमचे जिवीत ताका आमी भेटया. परत्या तुज्या त्यागान जेजू खुर्सार बली जालोय. अमोलीक रगत तुझे वारो पातकां म्हजी धुली. मास तुझे खान जावन दिवन रगत तें पियेवंक दिवन नव्या जिवान भरलोय. वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेसू. वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेसू. सोम्यान पवित्र आत्म्याक आमकां पाठयलो. त्या पवित्र आत्म्या थंय आमकां धैर्यान भरले, कुरपेन भरले. आमच्या जिविताची भिरांत काळजी आनी आखांत कितें आसा तें आमी ताका समर्पण दिवन ताचे थंय आमी नवें जिवीत जिवोवच्याक आमकां तयार केलें. दैवीक जनवाय ताणें आमकां दिली. सता ताणें आमकां उगडापे केली. संवसाराच्या सर वंदवण्याक रक्तमासाची वंदवणी, दोळांची पुसलावणी, जिवनाची पोकळ दौलत ह्या विरोध झुजोवंक जायते वंश जावंक पवित्र आत्म्या थंय ताणें आमकां बोल दिलें. ह्या खातीर पवित्र आत्म्याक आमी वाखाणया. त्या पवित्र आत्म्या थंय आमी जायते वंश जिवीत जियोवंक कृपा आमी ह्या वेळा मागया. नव्या धैर्यान भरच्याक म्हाका सर्गींत हांव देवून आयलोय. तुज्या त्या दैवीक जानवाये जिवीत म्हजें भरले. संवसारांत हांव मेकळो कर सर्गीचे राज दाखोवन जिनीक शेवट दिलोय. नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्रत्म्या. नमान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्रत्म्या. Alleluia, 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 त्रिएक देवा. Alleluia, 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 त्रिएक देवा. Alleluia, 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 त्रिएक देवा. Alleluia, Alleluia,
हालेलुया त्रिएक देवा. त्रिएक देवाक अर्गां होगलाप दिवन सती करून ताची महिमा आमी ह्या वेळा वखाणत आसतना आमचे सगळे जिवीत ताका भेटोवन दिवंक सुमी आमकां आपोवणें दिवन आसा. सुमी आमकां हर एकल्यांक ताच्या संगतपणांत रावंक आपयता. म्हजे सरशी कोण येता ताका हांव केदींच पयस करिचो ना म्हणटा तो. केदींच सोमी आमकां पयस करिना. हर एक आमचे कश्ट दूख पिडा शिडा आमचे अस्कतगे आमचे उणेपण हर एक संगत आमच्या जिविताची तो जाणा. आनी ह्या वरवीं भोव वर्त्या रितीन ताची कनवळाय आमचे ते देव दाखयता. दावीद राय हें सत वळखून घेवन किर्तन 20 आनी 3 ह्या किर्तनां सांगता. साम 23 वापुरबायाचें किर्तन तें. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. 5व्या सरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. सोमी आपल्या नांवा खातीर आमकां नितीच्या वाटेन चलयता. खळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. तूं म्हजो दांडो. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. आनी सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलों. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली म्हणटा दावीद राय. सोम्याची ती दया, ताची काकूळ, ताचो मोग, ताचें विश्वासीपण आनी त्या संगतपणांत आमच्या जिविताची मेठां काडूंक आज सोम्यान आमकां आपयलां. आनी ह्या खातीर ह्या वेळार आमकां आमी सोम्या समोर खालती करून आमचें जिवीत सगळें सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. जावं पुरो आमच्या जिवितांत सबार तरांचे कश्ट आसा, दूख आसा, पिडा शिडा आसा, अनवर आसात, नासमाधान आसा. पूण हर एक सोम्याच्या पांयांत आमी भेटोवन दिता आसतना सोमी आमकां उखलून धरता. ताचे वरती खाकूळ तूं आमचेर तो निरंतरी दाखोवन आसा जाल्ल्यान आमकां ताच्या मोगान तो चलयता. हें सत वळखून घेवन ह्या वेळार आमकां आमी सोम्या भेटोवया. त्रिएक देवाक आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब, आमचें सर्वस्व आमी समर्पण दिवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको यल 3 पान संको 150 आनी 7 काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. काळीज मुझें तुका भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. काळीज मुझें तुकाच भेटयता.
काळजांत हांव तुका अर्गां दिता काळीज मोचें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा आज भेटयता सम्या जेजूक आज अर्गां दिवन आमच्या जिविताकां भेटयत आसतना प्रत्येक तरान आयच्या दिसा जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणींक आमी सम्या भेटयता सभास न्यायच्या दिसा तांच्या जल्मा दिवसाचो उडास करून तांचे पासून मागोवंक सांगलेलें आसा ह्या हर एकल्या आमच्या भाव भयणीक आमी सम्या समर्पण दिता वाल्सन आनी बेन्सन बळकुंजे टावन रोजमेरी खरवालो मैसूर टावन व्हॅलेंटीन अल्मेडा तोट्टाम टावन जस्टिन डिसोजा दहिसर टावन नॉलन व्रेन डिसोजा कुप्पे पदव टावन दुसऱ्या वर्साचो जल्मा दिवस संभ्रमता सांगात सभा जना आमच्या आपल्या काजराचो लग्न जिविताचो दीस आज संभ्रमतात तांचो मुडास करता सम्यान आमकां वर्त्या आशिर्वादांनी धेन्यांनी भरला हर एक आमचे मागणे ताणें आयकला आमी मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्त्या मापान सम्यान ताची बेसांव आमकां दिल्यात आनी आज त्या बेसांवा खातीर प्रत्येक तरान अर्गां दितात लेस्टर डिसोजा आनी डेनविल डिसोजा कलांबोली आमी सम्याक अर्गां दिवया आमचे जिवीत ताका भेटोवन ताका वखाणया काळजांत हांव तुका अर्गां दिता जिवीत मोचें तुका आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता जिवीत मोचें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता वितराच्या कष्टा दुकान आसलेल्या आमच्या भावा भयणीचो मुडास करया आस्पत्रेनी वळवळून आसात मरेकार पिडे वरवीं कश्टोन आसात दाक्तरान आशा सोडलेली आसात आमच्या सर भाव भयणीक ह्या वेळार सम्याक आमी भेटया थरावड बांदपासा वळोवंक जाल्यार आमच्या भाव भयणीक समर्पण दिवया आर्थीक अडचणी वरवीं कश्ट नासलेल्या आमच्या भावा भयणीक आमी भेटया भुरग्यांच्या शिकपा विशयांत खंतीच चल्ले आसात सबाराव बोभई सबार तरणाटी काम सोदून आसात काम मेळना जालां ह्या दिसांनी पैन करूंक आसलें ते पुराय गांवाक साध्य जावंक ना मोगाची मनशां आमची खंयसर पयस आसात आपल्या कुटुंबादारा सांगाता परत केदाळा मेळचें म्हूण अत्रेगून आसात आमच्या सर भाव भयणीक ह्या वेळार भेटया प्रत्येक जण आज आमी तेसवा पासत मागता यवन तावरुवाचे तेसवा पासत अश्विनी फर्नांडीस अबुधाबी तशेंच जास्मिन फर्नांडीस मुंबय विदिशा पिंटो फेरार सभार आमच्या भावा भयणींनी विविध तेसवा दिल्ली आसात हर एक ह्या वेळार सम्याच्या पांयांतले आमी दवरया आनी त्या पवित्रत्म्या थंय बळवंजीनी जियोंक सम्याचो आदार मागया
काळजांतावन तुका अर्गां दिता सर्वस्मोचे तुकाच भेटयता काळजांतावन तुका अर्गां दिता सर्वस्मोचे तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आमच्या कुटुंबांनी सबार अंतरलेले आसात जावं पुरो कोरोना पिडे वरवीं ह्या दिसांनी हेर पिडे वरवीं ह्या खालीक मरणाक वळख जाल्ले आसात तांचो एकलस ह्या वेळार उडास करया सोम्या तें सस्नीक जिवीत आसा म्हळ्यार सत वळखून घेवन तांकां आमी सोम्या भेटया पुलगतीन आत्म्या पासत आज आमी प्रत्येक तरान मागता आनी म्हाका आमकां उलो दिल्लो आसा ग्लाडीस पिकार्डो दुबय तावन सिल्विया डिकॉस्टा आनी शांती नोरोना कुवेट तावन एवलिन डिसोजा कलांबोली आनी पुलगतीन आत्म्या पासत विशेश सावन मागोवंक सांगला आनी अल्फोन्सो देवादीन दोंबिवली देवादीन चार्ल्स डिसोजा मिरा रोड देवादीन सिस्टर ग्लोरिसा MC सिस्टर तशेंच सिस्टर बेलमिरा देवादीन स्टॅनली डिकुन्ना देवादीन मेरी पिंटो भावेश वघेला आनी सुरेश जाधव थाने तावन देवादीन आग्नेल डायस देवादीन जॉफ्रिन आनी मार्सेलिन डिसोजा मालाड बनिफास आनी लिली मिनेजिस बुलकुंजे सेलिन आनी लॉरेन्स रस्किना मौरिस डिसोजा दोंबिवली हॅरी फ्रांसिस डिसोजा वासई कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज मागोवंक सांगला सिस्टर हेलेन पायस लोरेटो क्रिस्टिना लोबो आनी सिल्वेस्टर लोबो कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागोवंक सांगला फ्रॉस्टर लेमिना डिसोजा देवादीन बेनेडिक्टा मिनेजिस गंटल कट्टे देवादीन बेंजामिन बॅप्टिस्ट फेर्नांडीस कोलीवाडा कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज मागोवंक सांगला एमिल्डा मार्टिस मणिपाल आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया हर एक आमची तेसा वा आमचे गरजो कितें आसा सोम्याच्या पांया तळी आमी दवरया सोम्या दिली ती पासोवणी हांव संवसार सरा पर्यंत तुमचे सवे आसतलो म्हणून ताचे बसवणे प्रमाणे सदांच तो आमचे ते विश्वासी आसा सोम्या ती आमी सदांच विश्वासी रावो ताची कृपा मागया दिमी मोडून सोम्याचे आशीर्वाद आता आमी स्वीकार करया प्रवेश गीत आमी काडया दैवी गायना बुकांत A16 पेज 25 ये सोम्या ये दर्या तुझ्या मंदिरांची येव
आश्रिता ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिराची आश्रिता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरात येऊन उतर तुझे हाव ऐकता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरात येऊन उतर तुझे हाव ऐकता. उतर तुझे हाव ऐकता. ऐकता हाव ऐकता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिराची आश्रिता. ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिराची आश्रिता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्यानो एक सोबीत सुंदर दीस हो देवान आमकां सर्वांक हो दीस फावो केला. देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता इजिप्ताच्या गुलामपणांत जियोन आशिल्ली इस्रायल प्रजा मोइजे आनी आरोनाच्या मुखेलपणा खाल इजिप्तांत बसयल्ल्या गांवाक प्रयाण करता. गुलामपणांत आशिल्ल्या प्रजेचे कश्ट आनी दूख देव समजता. 430 वर्सां इस्रायलितांनी इजिप्तांत वस्ती केली आनी त्या संदर्भार त्या लोकांन काडिल्ले ते कश्ट तांची दुखां देव समजून आतां तांकां बसयल्ल्या गांवाक आपोवन व्हरता. मोगाच्यानो तो सोमी आमकांय आमच्या सर बंदडेंतले पातकांतले आज सुटका दिवच्याक तयार आसा. तर मोगाच्यानो आमची सर पातकां आमच्यो सुकी आमी वळखून घेवया. देवा बापा मुखार खालती जावन ताचें बोगसाणें आनी दया आमी मागून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच संवकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूत कर. सौम्या काकूत कर. Krista काकूत कर. Krista काकूत कर. सौम्या काकूत कर. सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा भाग्यवंत ओंकार मुरयेक जेजूचे मायेक आमी भक्तीन वंदिता.
तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संवसारांतली पातकां तूं निवार, कश्ट संकश्ट तूं निवार, आनी तुजे शांतींत आमी सदां जियेशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. इस्रायल पर्जा रामसेस्तान भायर सरली आनी सुक्कोताचे वाटेन गेली. भुरग्या बाळांक मेजी नासतना सोलोन वचोंक शकतले दादलेच 600,000 आसले. त्या भायर हेर जायतो लोक आनी सांगातास बकरे आनी गोरवां व्हड संख्यान तांचे सवें गेलीं. इजिप्तांत हाडिल्ल्या पिठाचो तांणी भाकऱ्यो केल्यो. तातूंत खमीर घालूंक नातली देखून त्यो फुगोवंक नातल्यो. तांकां इजिप्तांतली तुर्तान भायर धांवडायलीं देखून पयनाक जाय परतें खाण जमो करूंक तांकां वेळ मेळोंक नातलो. इस्रायलितांनी इजिप्तांत 430 वर्सां वस्ती केली. ज्या दिसा 430 वर्सां भरलीं त्याच दिसा सर्वेस्पराच्यो सगळ्यो फौज्यो इजिप्तांतल्यो भायर सरल्यो. तांकां इजिप्तांतली भायर काडच्या खातीर ती रात सर्वेस्पराक जागरणाची रात जावंक पावली. देखून इस्रायलितांत संतती थावन संतती पर्यंत ती रात सर्वेस्पराच्या मानाक एक जागरणाची रात जावंक पावतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. सर्वेस्पराक दिनवासुयांक कित्याक तो बरो. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. आमच्या निर्भागपणांत ताणें आमचो उगडास केलो. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. आनी आमच्या दुश्मनाच्या पासांतली ताणें आमकां सोडयलीं. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. श्लोक. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. इजिप्त घरांच्या मालगाड्या भुरग्यांक ताणें मारून उडयले. ताचो मोग मीत मेर नासलोलो. आनी इस्रायलाक तांचे मदलो भायर काडलो. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. बोळवंत हात आनी शातिवंत बावळो ताणें उबारलो. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. श्लोक. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. तांबडो दर्यो ताणें 2 वांटेकान विभाग केलो. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. आनी ताच्या मदल्यान इस्रायलाक उतरायलो. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. थंय फराव्याक आनी ताच्या फौजेक बुडोवन मारलें. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. श्लोक. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. उद्गार. हालेलुया गावया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसाया. हालेलुया गावया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसाया. क्रिस्ता थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राज्य जायसो केला. ही बरी खबर परगटचे मणियारपण आमच्या ताब्यान सोन दिलां. हालेलुया गावया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसाया. हालेलुया गावया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसाया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सामते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. तितल्यार फरिसेव सिनेगोगांतले भायर गेले आनी जेजू कसो लागड करचो काय म्हणून मतलाब करूंक लागले. जेजू ते जाणा जावन तेंचो गेलो. तरी पूण सबारचेन ताच्या फाटल्यान गेले
आनी तांच्या सर पिडेस्तांक ताणें गूण केली. आपणाचें नांव परगट केलें नाये म्हणून तांकां कडी ताकद दिली. अशें सिद्ध जावंक पावलें इसाया प्रवाद्यान सांगलें तें. पळया म्हजो सेवक, हांवें वेंचून काडलेलो, म्हजो मोगासो म्हाका मानवालो. ताचेर म्हजो प्रेग आत्मो हांव धरतलो आनी तो म्हजो तीर्प सेरपर्जेक पसरतलो. तो झगडचो ना वा बोबाट मारिचो ना, रस्त्यांनी व्हडल्यांनी भाशणां करचो ना, नुरगोन गेल्लो चिवो तो मोडचो ना, मिनवांची वात पालवचो ना. नितेकच जाय लाबासर तो चलतलो. ताच्या नांवाचे राष्ट्रां टवरतली बरवसो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्यानो, आयच्या किर्तनांत आमी उत्तम रितीन गायलें, सरस्पराक अर्गां दिया, कित्याक तो बरो, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. वय मोगाच्यानो, देव ससनाक ताचो मोग आमचे वयर वता. ताच्या मोगांत आमकां तो सांबाळटा आनी राखता. आनी हीच बरी खबर परगट करूंक जेजू संवसारी आयलो आनी जेजू बरें करीत गेलो. साबार जाणांनी ताका विरोध केलो, तिरस्कार केलो, तरी जेजू बरें करीत गेलो. ताचो एकच शेवट जावन आसलो, देवाचो मोग, देवाची दया, देवाचें शांती समाधान सकड लोकांक मेळा जाय. सर्वांनी देवाचो मोग अणभव करी जाय. आनी ह्याच दिशेन जेजू बरें करीत गेलो. आनी आयच्या वाचपांत स्पेशली सुवार्थेंत आमी आयकलें, फारिजेवांनी जेजूक तिरस्कार केलो, तरी पूण जेजू फाटीं सोरोवना. ह्या जेजूक आमी आमचें सगळें जीवन समर्पण दिवंक जाय. तो आमकां बरेंपण हाडटा, संतोश हाडटा, दादोसकाय हाडटा. आमचे थंय आसची सर खीळ भावना तो सुदारसिता आनी अशें आमकां देवाच्या मोगांत रावोंक तो आमकां उलो दिता. मोगाच्यानो, आज सादारण दीस जावन आसा, तरी आमी पाद्र्याबानी हांगासर धवें वस्त्र घालां. कित्याक म्हळ्यार शेनवार असो दीस जाल्ले निमती आज आमी आमच्या सर्गींच्या मायेक मान करना साव. मोरी आमची मोगाळ आवय जावन आसा. ती आमकां आदार दिता, ससाय दिता आनी देवा लागीं वेची वाट ती आमकां दाखोवन दिता. तर मोरये मुखांत्र आमची सर प्रार्थना, आमच्यो गरजो, आमच्या काळजाचे सर आटे विटे जावंक पुरो आमची पिडा शिडा बेजाराई सगळी आमी मोरये मुखांत्र देवाक समर्पण दिवया. देव आमकां खंडीत जावन आशिर्वादांनी भरतलो, आमचें जीवन सुफल तो करतलो. थोडो वेळ मौन रावन देवाक आमी अर्गां दिवया, स्तुती गावया आनी आमच्या जिवनांत ताका विशेष तरान स्वागत करया. घे सोमिया मोगान तूं घे, आमी दिवची कानीक तूं घे, आशिर्वाद गंधयेन तूं घे, तिचे सोवे आमकां तूं घे.
मोगाळ बापा सर्गींच्या उद्वेदाराया सर्वेस पोरार असणारा सृष्टी करणारा हर एक जीवी हरसिता तुका नावाडता तुझे मुखार सरपडता तुका वाखणता. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागणी आसोवें ते सावा सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या अत्यंत बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस पोर मानून घेव. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयसो भक्तीन आज आमी उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमी तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावं निर्मी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. प्रेतीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात. तांचे सांगता आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, दळबारासो सर्वेस पोरतून. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा, सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कसमरण सुसूंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें. हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें. तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ सो गुड परगटुया. स्वामी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्रज्ञावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. विशेश जावन कोरोना पिडे वरवीं आनी विविध पिडे वरवीं मरण पावल्ल्या सर्वांचो आमी उगडास काडया. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये सांगाती सांज जुजे दिसो भगवंत पोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड आमेट्स आमचे येसविरीचे मार्तीर आनी भगवंत धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवंदरा सोम्यान शिकयलेलें तें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान भक्तीन म्हणोया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांवारांतली पिडेशिडेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींच्या बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती समाधान तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या तशेंच हांगासर जमलेल्या आमा समेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती आनी समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगसो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भजनचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. Gisanko E3 page 48. काळीज मुझे लाले तातुका
म्हज्या मोगाळ देवा नाविशीव तुझे बगार म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवा म्हज्या खऱ्या जिवा काळीज म्हजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नाविशीव तुझे बगार म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवा म्हज्या खऱ्या जिवा विशीव तूं वावुरतेल्यान सावळी वोतान सुकतेल्यान सावळी वोतान सुकतेल्यान आश्रो तूं निराश्रितांक आधार तूं निराधार्याक आधार तूं निराधार्या तूं सोम्या म्हजो आधार आनी भरवसो जाचिनिये वाटेर सांगात म्हजो अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू हांव भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां खरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करतां तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें तुजे तावन केदिंकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्तान आमकां सोडयलां आनी नवें जिवीत दिलां म्हणलें आमी समजून घेवन ताचे संगी सदांच आमी रावशें कर हांव कुंवार मोरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार ये मोरये हे आमचे मान ये मोरये तूं आमकां जाय कुरपेन तूं भरून आसाय दी सर्वांक तुजी ससाय नमन करता माये भुरगीं तुजी धांवून येता माये तुजे सरशी भजन गायता माये सांसा काळी आसाय आमचे संगी सर्वय काळी गरजेन पावताय तूं हरी घडी ये मोरये आमचे मान ये मोरये तूं आमकां जाय कुरपेन तूं बरोवन आसा दी सर्वांक तुजी ससाय